त्यांना पेडण्याच्या भुरग्याक 94% मार्क पडटा। ते भुरगे जे असतात ते परवरीचे किंवा पणजेचे आणि म्हापशाचे भुरगे नसता की जाका सगळी ट्युशनां मेळटात आणि आवय बापूय सकाळपासून भुरग्या फाटल्यान लागतात की शीक ह्या क्लासीसाक वच तशें नसता। आमची जी भुरगीं असतात न्हू गांवांतली एकदम रॉ असता। रॉ हाचो अर्थ कितें, कांयच फॅसिलिटी नसतना 94%। ताचेर तुमी आनी 4% घालात जर ते म्हापशा पणजे असले म्हणजे ताका कितें जालें 98% जाले। हे जे भुरगे आसा 94% ताका मातशें जर बरें गायडींग जाय जाल्यार ते हल्लीच तुमी पळयलां आसतलें तुयेचे एकटे भुरगे MBBS डॉक्टर जाला, तुमी वाचले आसतले, खूब बरें दिसलें वाचून। म्हणजे ह्या पेडण्याच्याच गांवांतले न्हू खंयच्याय गांवांतली भुरगीं जेन्ना फुडें सरता तेन्ना खूब बरें दिसता। सो ह्या भुरग्यांक जर मातसो प्रॉपर गायडन्स गावात, बरे कोचिंग क्लासीस जाय, आज गरज आसा नीट क्लासीसची, जाल्यार डेफिनेटली ही भुरगीं शायन जावंक शकता। आणि शायन जावन ताच्या फुडें कितें शकता केन्ना केन्ना आमकां खंयची गोश्ट मेळ्ळी न्ही, जे गोश्ट आतां मेळ्ळी, म्हाका आतां आयज ही गोश्ट मेळ्ळी, जेन्ना जर म्हाका हिचो व्हॅल्यू ना जाल्यार ही काडून हांव खंय तरी खाची व्हरून दवरता। पण जर हे गोश्टीचो व्हॅल्यू आसात जाल्यार ती शोकेसीन रोवतली। आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक जर कितें मेळत न्ही ताचो व्हॅल्यू आसता, कित्याक तांकां ताचो हंगर आसता। शिक्षणाचो बरो कसो फायदो समाजाक जातलो ही भुरगीं ती सदांच चिंतता। जाल्यार सिटींतल्या भुरग्यांचें कितें आसा, हांव लोकां वयल्यान उदाहरण दिता, म्हाज्याच वयल्यान उदाहरण दिता। हांव दोतोर जालो तेन्ना म्हाका सगळ्यांक दिसतालें आनी अजुनूय दिसता, आनी आतांय तुमकां सांगता प्रोग्राम जावन ओपीडीन वचून बसतलो आता प्रोग्राम जाल्यार जाता तितक्या लोकां पर्यंत पावोवपाची इच्छा आसा। पूण म्हाजी भुरगीं दोतोर जातलीं, म्हज्या घरांतय आनीक 7-8 डॉक्टर आसा, पण तितकी म्हाज्या इतली प्रबळ इच्छा म्हज्या स्वताच्याच भुरग्यांक आसतली अशी हांव अपेक्षा धरिना। सिंपल आसा, तांकां गावला कितें इजी मेळ्ळेलें आसा, इजी हॉस्पिटल मेळ्ळेलें आसा, इजी सगळो प्लॅटफॉर्म मेळ्ळेलो आसा। घरान हांव सोडून, हांव बायल सोडून आनीक 6 भुरगीं आसात। 8 जाणां घरान दोतोर आसा जाल्यार फुडल्या वर्सा आनीक 2 वर्सांनी 10 जातलीं, कळ्ळें न्ही। पण ती नसतली। सो त्या खातीर सदांच हांव सांगता ह्या भुरग्यांक मातशें गायडन्स दिवचें। त्याचें अभिनंदन करता तर ते फक्त शेतकऱ्यांची काळजी घेना तर आमच्या फुडल्या युवा पिढीची काळजी घेता, ही सगळ्यात व्हडली गोष्ट आसा। कमिंग बॅक टू खिची सोसायटी चलयतना आज 49 वर्सां हे सोसायटीक जाला, खूब बरें काम केलां। आज त्यांचो स्वताचो सेटअप आसा, ठेव आसा, 11,000 त्यांच्या कडेन आज मेंबर आसात, 2,000 एक्टिव्ह मेंबर आसात। हांव इतलेंच सांगता हे सोसायटीन अजूनय खूब भरारी मारूं शकता। तुमकां खबर आसा खिचोय धंदेकार त्याचो धंदो केन्ना वाडटा, त्याच्या कडेन पयशे आसतुकसुनी वाडटा काय त्याच्या कडेन एक प्रबळ इच्छा आसतुकसुनी वाडटा? पैसो आसता काय प्रबळ इच्छा कशी फुडें वाडटली, समाजान मोठें नांव कशें करतलें, आनीकय कितली भरारी करतली हे लक्षात घे। आनी निमाणी वतना सांगता, मनशान आपल्या कडेन कितलेय डिग्री येवनी, कितली धन दौलत येवनी, केदी व्हडली संस्था जावनी, तेन्ना तकलेन घालून दवरना। हांव काल आसा तोच आयज आसा, आयज आसा तोच फुडल्या 10 वर्सांक आसतलो। आनी सदांच देवान आपल्या कितें तरी बऱ्या कामा खातीर धाडला आणि हे माझ्या हातीन बरें काम जाता हे म्हणजे भाग्य आसा। आणि देवा कडेन मागपाचें हे असेच काम चालू दवरचें। आयटीची गरज जावन आसली। आता तुमकां खबर आसतलें आता कितल्योश्यो संस्था फुडें सरता, शेतकऱ्यांक मदत करता आनी कोणाक मदत करता, अडल्या नडलेल्या मदत करता। आता खुबश्यो संस्था आनी NGOs बाकी खूब लोक तयार जाल्यात, पूण त्याच वेळार ही फार्मर्स सोसायटी एकूच आसली की जेणी शेतकऱ्यांक वयर काडलें। केमिकल फर्टिलायझर, केमिकल पेस्टिसायड आणि बाकीच्या इतर जे पळय हे आसले तेजो वापर भरपूर जालो, जेणे करून आमची पिकावळ जी आसा ती वाडोवपाची तेन्ना उद्देश आसलो। पूण आतां जर पळयलें आमी आनी तेन्ना आमचे एवरेज लायफ मनीस जो पळय जगतालो ती जगपाची लायफ सुद्दां मनशाची 70 ते 80 वर्सां आसली। आतां हालीं वर्सांनी जर आमी पळयलें जाल्यार मनशाची लायफ सरकार सुद्दां आमचे आतां सद्याक ऑर्गेनिक शेती, मागीर प्राकृतीक शेती म्हळ्यार नॅचरल फार्मिंग हेजेर सामको जोर दिता। आनी आतां ह्या सोसायटीचो जो पळय उद्देश आसा तो तेणी मातशी बदल करून शेतकऱ्यां खातीर ऑर्गेनिक फार्मिंग आनी बाकीच्या इतर ज्यो पळय आमी शेतकार आनी आमी ज्या स्टेटीचे रहिवासी आसा, आमी ह्या गांवचे लोक आसा, हे बरें जीवन जगतले हेजेर आमी आतां जोर दिवपाक जाय। सद्या परिस्थितीन जर पळयलें जाल्यार
आमी बाय डिफॉल्ट आमी ऑर्गेनीक आसा, आमी थोडे प्रमाणात शेती करता आनी ही शेती करता आसतना आमचें फ्रॅगमेंटेशन, आमची फॅमिली वाडले कारणान आमची जमनीचो आकार दिसान दीस कमी जायत वयता आनी आमी जे पळय कितें कल्टिवेट करता ते आमी स्वता पुरत्यान तरी करता. आमी जर सद्याक आमची परिस्थिती अशी आसा की आमी शेजारची राज्य जी आसा तेंचेर आमी डिपेंड आसा. आमकां जी पळय जितली भाजी पालो कितें लागता तितलोय शेजारच्या राज्यांतल्यान आमकां येता आनी त्या राज्याचो जर आमी जर स्टॅटिस्टिक्स जर काडून पळयले जाल्यार जर आमकां जी पळय शेजारची जी पळय राज्य येता, राज्यांतल्यान जे कडल्यान भाजी येता त्या शेजारच्या राज्यांतले जे पळय जिल्ले आसा त्या जिल्ल्यांक मॅक्झिमम युटिलायझेशन ऑफ केमिकल फर्टिलायझर आनी पेस्टिसायड आनी फंजिसायड जी पळय कितें आसा, जी पळय पिकावळीचेर फवारणी करपाक जाय तेजें कन्जम्पशन, तेजो यूज आसा जो पळय तो मॅक्झिमम ह्या राज्यांत जाता आनी त्या राज्यांक ते केमिकल मारून जे पळय पिकयता ते हाडटा आनी आमकां दिता आनी आमी ते खाता. आनी जेणे करून तुमकां खबर आसा की आतां जी पळय दुयेंसां जी आसा तरेतरेची नवी नवी दुयेंसां, कॅन्सर म्हणा किंवा बाकीचे जे पळय दुयेंसांचो प्रमाण आसा हो वाडत चालले कडेन आसा. सो आतां आमी सिरियसली विचार करपाचो टायम येयले कडेन आसा आनी म्हाजी जी पळय पेडणे तालुका फार्मर्स कोऑपरेटीव सोसायटी जी आसा तेंचे कडेन बी मागणी आसा की तेणी शेतकारांक ऑर्गेनीक पद्दतीन शेती करपाक प्रोत्साहन दिवचें आनी ऑर्गेनीक जे पळय इनपुट्स आसात जे पळय